प्रश्न सोडवपाक सरकारान महत्वाची पावलां उचलून कर्मचारी निवड आयोग स्टाफ सिलेक्शन कमिशन स्थापित करून कनिष्ठ वर्ग ग्रुप सी भरती प्रक्रिया फुल्ली डिजिटल आणि मेरिट बेस्ड करून तातूंत पारदर्शकता हाडल्या. आयचो रोजगार मेळावो हो त्याच निमतान घडोवन हाडिल्लो एक ल्हानसो उपक्रम. सरकारी खात्यान विविध पदां खातीर आत्ताच घेतिल्ल्या परीक्षेनी यशस्वी जाल्ल्या उमेदवारांक आयज आमी माननीय मुखेलमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत हांच्या हातांतल्यान नियुक्ती पत्रां भेटयता. हांव हॉनरेबल मिनिस्टर श्री फळदेसाय आनी श्री तवडकर सर हांचें स्वागत करता. सो आतां जी नियुक्ती पत्रां आमी भेटयता तातूंत हांव नांवां घेता, एक एकटे करून फुडें येवपाचें. सायली प्रशांत फळदेसाय, ज्युनियर स्टेनोग्राफर, पोस्टेड इन डायरेक्टरेट ऑफ सोशल वेलफेअर. लोचन रामचंद्र चोडणकर, ज्युनियर स्टेनोग्राफर, इन्फॉर्मेशन अँड पब्लिसिटी. संजना संदीप गावकर, ज्युनियर स्टेनोग्राफर, वॉटर रिसोर्स डिपार्टमेंट. शुभम सुधाकर आरोंदेकर, टेक्निकल असिस्टंट सिव्हिल, डायरेक्टरेट ऑफ पंचायत. सांताना एझम्पशन फर्नांडीस, प्रोग्रामर, डायरेक्टरेट ऑफ अकाउंट्स. जाली सर. उरिल्ल्या उमेदवारांनी कार्यक्रम सोंपल्या उपरांत आपल्या खाते प्रमुखा कडल्यान नियुक्ती पत्रां घेवची. ते वचत राव म्हणून सांग, वांगडाच खाते प्रमुखा कडेन वयतले नाल्यार. आसा सर, ते सगळे आसा. सो हांव रिस्पेक्टेड चीफ सेक्रेटरी कांदवेलू सर हांकां रिक्वेस्ट करता की तांच्यांनी फर्स्ट स्वयंपूर्ण बुक. सर उलयतलो. येस सर. यू कॅन हॅव अ ब्रीफ. The first, then we'll go for ते खरं फिडेचे मागे ताज्याकडे दिले बरोबर. My greetings to the Honorable Chief Minister, to all the other ministers and other officials who have assembled here for this Rozgar Mela. So this program is a continuation of the National Rozgar Mela, which is happening at the national level. Sir, the Staff Selection Commission has conducted these recruitment through a fair and transparent recruitment process. And these candidates have come through after a rigorous recruitment exercise, and it consists of at least 2 or 3 stage recruitment process. So I think the entire credit for establishment of the Staff Selection Commission and making it functional goes to the Honorable Chief Minister. So and this is a very great achievement we have got now. They are all purely merit based, and they will rise to the occasion as the government desires. They will be able to provide good services in the interest of the general public. So Honorable Chief Minister has already distributed the appointment offers to few candidates, and the remaining candidates will be distributed later. So I thank the Honorable Chief Minister and all the other ministers for gracing this program. Thank you. हांव माननीय मुखेलमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत हांकां दोन दोन्ही जाल्या उपरांत. सो हांव फुडलीं सुत्रां डॉक्टर कैलाश गोखले हांकां सोंपयतां. नमस्कार, ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर सर and honorable ministers, respected chief secretary and other dignitaries. Government has launched Swaympurna Goa program in order to make Goa a self-reliant and self-sustainable state. This is a brainchild of our honorable chief minister, Dr. Pramod Sawant sir. And today is a special occasion because on 2nd October, this program has completed successful 5 years. And this is a very big milestone. And today we are going to launch special book, which is covering success stories, special initiatives that government has taken up under this program.
wherein all stories, initiatives, Swaympurna Mitras, what they have done is been covered under this book. So now I request Honorable Chief Minister, sir, and ministers, other honorable ministers to kindly launch the book. Thank you, sir. हय 5 वर्साचो तो म्हणून फिडे Yes. रिव्ह्यू घेतले ती कसं Yes. Good afternoon. On behalf of Department of Sports and Youth Affairs, Honorable Minister for Sports, Tavadkar sir, Honorable Chief Minister Pramod Sawant sir, and other ministers on this, I'm happy to inform you that India is hosting FIDE World Cup 2025 after a long 23 years. Last it was held in 2002 in Hyderabad, and Goa is the host state. It is going to happen from 31st of October till 27th of November in Rio Resort. We had a coordination meeting just now. All departments have been briefed, and this event is going to be the 206 players are coming to Goa. 83 countries are participating. India have 24 players, and altogether this is going to be 1 month long entire event of FIDE World Cup 2025. So we are ready for hosting it, and I request Honorable CM to brief about it. आजच्या ह्या खासा प्रेस कॉन्फरन्सान म्हजे बरोबर आमचे पॉवर मिनिस्टर मिस्टर सुदीन ढवळीकर, स्पोर्ट्स मिनिस्टर बाब तवडकर आणि सोशल वेलफेअर मिनिस्टर बाब सुभाष फळदेसाय, CS मिस्टर कंडावलू, रेस्ट ऑल हेड ऑफ द डिपार्टमेंट हांगासर आसा. सगळ्यात पयली आमी हॉनरेबल प्रायम मिनिस्टर नरेंद्र मोदीजी हांचे विकसीत भारत हे स्वप्न साकार करता आसतना आज रोजगार मेळावो मानाधीक प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीजी हांच्यांनी दिल्ली हांगासल्यान लायव्ह लोकांक आन्सर केले. त्याच धर्तीचेर आमी रोजगार मेळावा आज गोंयांतूय घेवपाचें थारायलें आनी एप्रॉक्सिमेटली गोंयांत सुरू जाल्ले स्टाफ सिलेक्शन कमिशन हाच्या अंतर्गत आमी मानाधीक होम मिनिस्टर हांच्या हस्ते जवळपास 215 सुमार कॅन्डिडेटांक LDC लेवलाची अपॉयंटमेंट ह्यो श्यामाप्रसाद मुखर्जी स्टेडियमान 4 ऑक्टोबरा दीस दिल्यो. आनी आज आमी ऑलमोस्ट ज्युनियर स्टेनोग्राफर, प्रोग्रामर आणि टेक्निकल असिस्टंट एप्रॉक्सिमेटली 50 कॅन्डिडेटाक ऑफर लेटर्स जी आसा पळय आज दिता. म्हाका खूब खोस भोगता ग्रुप C कॅटेगरीचे पोस्ट हे स्टाफ सिलेक्शनाच्या अंतर्गत रिक्रुटमेंट करता आसतना आमी स्टाफ सिलेक्शनान हो प्रोसेस सिम्प्लिफिकेशन केलो. ह्या प्रोसेसान पुराय ट्रान्सपरन्सी हाडली. हातूंतल्यान मेरीट एफिशियन्सी आमकां दिसपाक लागलेली आसा. इट इज टोटली टेक्नॉलॉजी ड्रिवन, ऑनलायन मॅनेजमेंट एप्लिकेशन आनी ऑनलायन एग्जाम आनी रिजल्ट हातूंतल्यान सगळ्या जाणांक दिसपाक लागल्या. एक खासा गजाल मुद्दामून सांगता, पयलीं भुरग्यांक मल्टिपल एग्जाम दिवच्यो पडटाल्यो. एखाद्या भुरग्याक जर LDC जावपाक जाय आसत जाल्यार तो सांगतालो आपूण 25 एग्जामी दिल्यो, आपूण 30 एग्जामी दिल्यो. आतां पूर्ण वर्सभरांतल्यान 25 आनी 30 एग्जामी दिवपाची गरज ना. सिंगल एग्जाम दिल्या उपरांत वेगवेगळ्या तरेच्या डिपार्टमेंटांतल्या पोस्टाक तो एपियर जावपाक शकता आनी ह्याच एग्जामींतल्यान म्हणजे तो ऑनलायन एप्लिकेशन फायल करता, ताजी एग्जाम ही डिजिटल एग्जाम आसता, तो भायर सरता आसतनाच ताका ताजे मार्क कळटा आनी तातूंतल्यानूच मेरीट बेसिसचेर सिलेक्ट जाल्ले भुरगे गोंयच्या युथा खातीर आनी वयल्यान इट इज एन मोर प्रिफरन्स फॉर द गोवन यूथ. हांव म्हणटलो घडे जरी 15 वर्सां रेजिडन्स कंपल्सरी जरी आसली, जो पर्यंत कोंकणीचो पेपर आसल्या कारणान खुबश्या भुरग्यांक म्हणजे आमी म्हणटा की मेरिटात जरी आयलो आनी कोंकणी पेपरांत फेल जाल्लो आसलो जाल्यार सुद्दां ताका ही ऑपॉर्च्युनिटी मेळना. म्हणून मूळ गोंयकाराक दिवपा खातीरूच स्टाफ सिलेक्शन कमिशन जें आसा हें आमचें काम करता. आज सिलेक्ट जाल्ल्या सगळ्या भुरग्यांचें हांव परत एकदां म्हणजे मना पासून तांचें खूब खूब अभिनंदन करता. तुम्ही सगळे जाण म्हणजे तुमच्या मेरीट बेसिसाचेर तुम्ही सगळे जाण सिलेक्ट जाल्ले आसा. तुमच्या कडल्यान जशें आमी म्हणटा की ट्रान्सपरन्सी बेसिसांतल्यान तुमकां सगळ्या जाणांक सिलेक्ट केल्या, तेच मेरीट बेस हे तुमच्या कामांतल्यान आमकां दिसपाक जाय. परत एकदां आमी म्हणटा की मेरीट बेसिसचेर सिलेक्ट जाले म्हणून जावचें ना, तेच मेरीट बेस तुमच्या डे टू डे वर्कांतल्यान, डे टू डे डिपार्टमेंटांतल्यान तीच ट्रान्सपरन्सी तुम्ही सगळ्या जाणांनी दाखोवपाक जाय. इन लॉंग रन फुडलीं 30 वर्सां तुम्ही ह्या डिपार्टमेंटांनी काम करतले, तुम्ही डिपार्टमेंटांनी तुमची प्रमोशन्स जातली. त्या खातीर
लोकांक सर्वीस दिता आसतना सुद्दां तशाच पद्दतीच्यो बरी सर्विसीची अपेक्षा ही तुमच्या सगळ्यां कडल्यान आसा. कारण जेन्ना गव्हर्मेंट एखाद्याक मेरीट आनी ट्रान्सफरन्सीच्यो गजाली सांगता, तुमी बी त्याच पद्दतीन मेरीट आनी ट्रान्सफरन्सी तुमच्या सगळ्यां कडल्यान आमी अपेक्षीत दवरता. आनी म्हाका खास करून तुमच्या सगळ्यांचें अभिनंदन करता आसतना सांगान दिसता की आमी म्हणटा तसो डे टू डे बेसीसचेर लोकांच्यो सर्विसीस ह्यो आनीक खूब मोठ्या प्रमाणात इम्प्रूव जातल्यो हाजी हांव अपेक्षाय तुमच्या कडल्यान दवरता. सगळ्या कॅन्डिडेटांचें हांव परत एकदां मना पासून खूब खूब अभिनंदन करता. आमचे हेड ऑफ द डिपार्टमेंट हांगासर बसल्या. एक अर्द्या वराच्या भितर तुमचो सगळ्यांचो प्रोसेस कंप्लीट जातलो. तुमकां सगळ्या जाणांक ऑफर लेटर आज मेळटली. तुमी आयज सांजचे किंवा फाल्यांच्यान सोमारच्यान सगळे जाण तुमच्या गव्हर्मेंट ऑफिसांत जॉयन जातले. तुमच्या फुडल्या सगळ्या सर्विसीसा खातीर, तुमच्या फुडल्या उज्वल भविश्या खातीर हांव एज अ मुख्यमंत्री आनी पुराय म्हज्या कॅबिनेटाच्या वतीन तुमचें अभिनंदन करता. तुमकां बेस्ट विशीस दिता. दुसरो प्रोग्राम आमचो आत्मनिर्भर भारत स्वयंपूर्ण गोवा. मानादीक प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीजी हांचें विजन आत्मनिर्भर भारत करचो हें आमी 5 वर्सां पयलीं स्वयंपूर्ण गोंय ही कॅम्पेन 2 ऑक्टोबर 2020 हाका सुरवात केली. आनी तेन्नाच्यान आतां पर्यंत आमचे सगळे स्वयंपूर्ण मित्र नोडल ऑफिसर्स खूब बऱ्या पद्दतीचें काम करता. ताजें डॉक्युमेंटेशन करचें म्हणून आमी 5 वर्साचो डॉक्युमेंट आज लोकां समोर आज उजेडात हाडला. आयज आमचें उक्तावण आमचे सगळे म्हजे हस्ते आनी म्हाका म्हज्या कॅबिनेट कलिगाच्या हस्ते जालें. हांव म्हज्या पुराय स्वयंपूर्ण गोंय डायरेक्टर ऑफ प्लॅनिंग एंड स्टॅटिस्टिक्स, डायरेक्टर ऑफ पंचायत आनी सगळे स्वयंपूर्ण मित्र हांचें खूब खूब अभिनंदन करता. एफिशियंट कितल्योश्योच स्टोरीज ज्यो आमी म्हणटा की गोंयांतल्या पुराय 191 पंचायती आनी 14 म्युनिसिपालिटींतल्यान आमकां ज्यो पळोवपाक मेळटा, अश्यो ज्यो सक्सेस स्टोरीज ह्या स्वयंपूर्ण गोवा ह्या बुकांतल्यान आसा. प्रेस मिडियमांनी बी अशा पद्दतीचे हायलायट करचे जेणे करून आनीक सक्सेस स्टोरी ज्यो आसा ह्यो लोकां मुखार येवच्यो म्हणून सातत्यात आमी हो बूक जो आसा आयज पब्लीश केला. थर्ड वन इज एन फिडे वर्ल्ड कप 2025 चॅस वर्ल्ड चॅम्पियनशीप ही आमी गोंयांत ऑर्गनायज करता. ताजी रिव्यू मिटींग आतांच आशिल्ली. आमचो डायरेक्टर एसएजी अजय गावडे हांणी सांगता आसतना तुमकां जें सांगलें सगळ्या डिपार्टमेंटाची म्हणजे डायरेक्टर ऑफ इन्फॉर्मेशन पब्लिसिटी, होम डिपार्टमेंट, होम ट्राफीक, ताज्या उपरांत FRRO, प्रोटोकॉल डिपार्टमेंट, हेल्थ, फायर एंड सर्विसीस, कलेक्टर नॉर्थ साऊथ एअरपोर्ट, KTCL, एड्युकेशन डिपार्टमेंट, टुरिझम डिपार्टमेंट, डेव्हलप परत PWD, FDA, इलेक्ट्रिसिटी, आर्ट अँड कल्चर आनी डायरेक्टर ऑफ पंचायत ह्या सगळ्या डिपार्टमेंटाची रिव्यू मिटींग आतांच हांवें घेतली. आनी सगळ्यां कडल्यान म्हणजे फिडे वर्ल्ड कप 2025 जे गोंयांत 23 वर्साच्या उपरांत जाता, इंडियेंत जाता, ताज्या खातीर आमी सगळ्यांनी वेलकम करपाक जाय. ताजें रजिस्ट्रेशन जेंकां जें पळोवपाक जाय 31 तारखेच्यान 27 नोव्हेंबर पर्यंत जेका चॅस कॉम्पिटिशन्स पळोवपाचे आहा तेंच्यांनी ऑनलायन आपलें रजिस्ट्रेशन करचें. तांकां बडीक प्रोग्रामांत भाग घेवपाक जाय जे ऑलमोस्ट जवळपास मोर दॅन 86 कंट्रीज पार्टिसिपेट जाता. 206 पेक्षा चड प्लेयर हांगा येता. तांच्या बरोबर क्लोजली जेंकां कोणाक एसोसिएट जावन जे पळोवपा जाय तांच्यांनी बडी प्रोग्रामा खातीर रजिस्ट्रेशन करचें आनी वर्ल्ड कप पळोवपा खातीरय बी तांच्यांनी रजिस्ट्रेशन करचें. गोंयकारां खातीर खूब बरी संदी आसा. त्या पद्दतीन ताजोय बेनिफीट सगळ्या जाणांनी घेवचो. हाजोय कार्यक्रम रिव्यू आत्तां जाले. हांव परत एकदां म्हणजे सगळ्या नवीन जॉयनिंग जाला तांचें अभिनंदन करता. स्वयंपूर्ण गोंयच्या पुराय टिमीचें अभिनंदन करता आनी माय बेस्ट विशीस फॉर द विडे वर्ल्ड कप 2025 हाज्या खातीरूय बी तांकां बेस्ट विशीस दिता. थँक्यू. सिंगल व्हेन्यू इट इज एन रियो रिसॉर्ट एट आरपोरा हांगासरूच जातलो. फक्त तेजो इनॉग्रेशनाचो कार्यक्रम हो श्यामाप्रसाद मुखर्जी स्टेडियम 31 तारखे दीस सांजचो 4 वरांचेर जातलो. अदरवायज पुराय मॅचीस ह्यो रियो रिसॉर्टानूच जातल्यो सगळ्यो. फायर डिपार्टमेंट डेप्युटी डायरेक्टर आशिल्लो. हेवा वर्ल्ड फोटोग्राफ्स इतल्या सगळ्या जाणांक आफय जॉयन जाला तितक्यांक तांकां नवीन रिक्रुटी सगळे आफय सांग आफय चल बेगीन सांग. करता तो वतले सगळे ते. चलो बेगीन बेगीन फास्ट कॅबिनेट आहा. अरे कॅबिनेट जाल्या उपरांत परत उलयता हांव. फास्ट गर्ल्स फुडें दवर सगळ्यांक बॉयज फाटल्यान राव मरे. चलो चडशी गर्ल्स